Daniel chapter 6 verse 27. कित्याक तो जीवन देव ससनाक तोची येता ताच्या राज्य असो केदीच नाश जावचो ना आणि ताच्या राजवडकेक अंत आसचो ना. Psalm chapter 51. काकुळत मुजी कर देवा, तुझ्या तीर मोगान तुझे व्हड दयाळेन अपराध मुजे पुसून काड. म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्ती धुवन काड. म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्यांव हांव वळखून घेता. म्हजे पाताक आसा सदांच म्हजे मुखार. तुझे विरोध तुझे एकल्याचेच विरोध हांवें पाता केले. जे तुझे दिश्टीन वायट ते हांवें केले. देखून तूं न्याय निर्णय करताय तेन्ना नितीवन प्रमाण दिताय तेन्ना सुखी वीण. पळय हांव गुन्यांवान जल्मलो. पातकान म्हजी आवय म्हाका गर्भेसां पावली. पळय काळजाचे प्रामाणीकपण तुका मानवता. म्हज्या अंतस्करणांत तुजी जाणवाय म्हाका शिकयताय. हिसोपान म्हाका नितळ कर आनी हांव शुद्ध जातलो. धू तूं म्हाका आनी हांव हिमाप्रास धवो जातलो. संतोष असो आनी उल्हास असो नाद म्हाका आयकूंक दी आनी तुवें पूड केल्लीं हाडां नासतेलीं. म्हज्या पातका मुखार तुजे मुखांबळ लिपय. सगळे म्हजे अपराध पुसून काड. एक निर्मळ काळीज म्हाका रसून दी. देवा, एक नवो तिरोत्मो म्हजे भितर घाल. तुजे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका. तुजो पवित्रत्मो म्हजे कडसो काडी नाका. तुज्या सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी. उदार आत्मो म्हजे थंय तीर सांबाळ. खोट्या मनशाक हांव तुजी वाट शिकयतलो आनी पातकी तुजे सश्टीन परतून येतले. मरणांतलो म्हाका निवार देवा. म्हज्या तारोका आनी म्हजी जीब तुजी नीत गाजयतली. उगोड म्हजे वोंड सरेस्परा आनी हांव तुजी स्तुती करतलो. बलिदानां तुका मानवतात. होम बलियो हांव भेटयन जाल्यार तूं प्रसन्न जायनाय. दुखेस्त आत्मोसो देवाक मानवता ते बलिदान. दुखेस्त आनी कात्या काजसो देवा तूं तिरस्कार करिनाय. तुजे दयेन शियणाक तुजे बरें मोन दाखय. जेरुसलेमाच्यो वण्टी परतून बांदून दी. तेन्ना तुका मानवतली खरी बलिदानां, होम आनी संपूर्ण बसमिल्ल्यो बलियो आनी तुज्या वेदीचेर जातले पाडक्याचे समर्पण. First Samuel chapter 17 verse 47. त्या भायर सरेस्पर तलवारीन आनी बाल्यान जैत दिना म्हूण हांगा एकठांय जाल्ल्या सगळ्यांक कळीत जाले. कित्याक सरेस्पोर झुजा सोदनी आनी तो तुमकां आमच्या हातान घालतलो. Isaiah chapter 54 verse 17. तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेच हातेर सुपोळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब फटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हे सरेस्परा सेवकाचे सुभाग. म्हजे वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पोर. Zechariah chapter 2 verse 9. हांवूच जातलो तांचे भोंवती उजाचो भागोर. उलयता तो सरेस्पोर आनी ताचे मदें आसतली म्हजी महिमा. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पोर तुजो देव तुजे मदें आसा. जैत दितलो झुजारी तो. Deuteronomy chapter 28 verse 7. तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मानाक सरेस्पोर सोलबितलो आनी तांकां तुजे अधीन करतलो. एक वाटेन तुजे विरोध आयलेले ते 7 वाटांनी तुजे मुखले पळोवन धांवतले. First Samuel chapter 17 verse 45. दाविदान ताका जाप दिली. तूं म्हजेशी तलवार बलो आनी बर्ची घेवन आयलाय. पूण हांव तुजे जशी दळबराच्या सरेस्पराच्या नांवान आयला. इस्रायलाच्या पोजसो देव तो आनी तुवें ताका सवाल घालाय. Jeremiah chapter 33 verse 3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत ना ते वर्ते गूट हांव तुका सांगतलो. Jeremiah chapter 30 verse 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो उलयता तो सरेस्पोर. Jeremiah chapter 32 verse 44. कित्याक हांव तांची दशा बदलितलो उलयता तो सर्वेस्पोर. Second Samuel chapter 22 verse 5 to 7. मरणाच्या लारांनी म्हाका बेडो घालो. विनाशाचे आवर मुजेर आयले. पातळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवड घालो.
मोरणाचे पास मुजेर मुखार असले. म्हज्या आकांतांत सरेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानार पडली. 2 Samuel chapter 22 verse 4. सरेस्पराक सुती फावो ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. Psalm chapter 18 verse 5 to 6. पाताळाच्या दोरयांनी म्हाका रेवोड घाल्लो, मरणाचे पास म्हजे मुखार असले. म्हज्या आकांतांत सरेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांत ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. Psalm chapter 18 verse 3 and 4. सरेस्पराक ती फावो ताका हांव उलो मारतां आनी म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका तो निवारता. मरणाच्या लारांनी म्हाका वेडो घालो, विनाशाचे आवर मुजेर आयलें. Psalm chapter 18 verse 1 and 2. सरेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बोळ. सरेस्पर म्हजें कडाप, म्हजें कोटे, म्हजो सोडवंदार, म्हजो देव, म्हजें कडाप. हांव ताका शरण येतां, म्हजी डाल, म्हज्या तारणाचें शींग, म्हजो बुरूस. John chapter 10 verse 10. चोर येता फकत जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक, हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हूण, बरोवन वमतोंच्या मापान ते मेळो म्हूण. Psalm chapter 27 verse 4. सरेस्परा लागीं हांव एकच मागतां, तेंच हांव अत्रेकतां. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सरेस्पराच्या घरांत रावूंक, सरेस्पराची सोबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक. Psalm chapter 27 verse 3. एक पावसूस म्हजे विरोध तांब घालूं, म्हजे काळीज भियोवचें ना. झूज म्हजे विरोध उठोवं, म्हजो बरवसो तीर रावतलो. Daniel chapter 6 verse 28. तो निवारता आनी सुटका दिता, सरकार आनी पृथ्वीर तो कुणा आनी अजापा करता, कित्याक ताणें दानियेलाक शिवाच्या घसांतलो सोडयला. Psalm chapter 130. कीर्तना 130. गुंडायेत हांव सरेस्परा हांव तुका उलो मारतां. सोम्या आयक म्हजो ताळो, म्हज्या विनवणेच्या ताळ्या तुजे कान चीत दिव. आमचे गुणांव तूं मनान दुरशी जाल्यार, सोम्या कोण वांचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणें, ह्या पसोत लोक तुजी भक्ती करता. सरेस्पराचेर हांव विश्वास दवरतां, म्हजो आत्मो ताच्या उतराचेर विश्वास दवरता. पांत्याक आशेर रावतल्या पहारेकारा चड आत्मो म्हजो सरेस्पराक आशेता. पांत्याक आशेर रावतल्या पहारेकारा चड इस्रायल सरेस्पराचेर विश्वास दवरूं, कित्याक सरेस्परा कडेन आसा काकूळट, ताचे लागीं आसा तारणाची बडती. इस्रायलाक तो सोडयतलो, सगळ्या ताच्या पातकांतलो.